गुरुसंचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. उत्पत्ती पुस्तकान 24 वळी 7 तू जर बरें करशी तुई कित्याक मानवोंक नसो. जर तूं बरो करशी कित्याक तुई मानवोंक नसो. कित्याक तुई मानवोंक नसो. आज एकडे आमचे दोळे धांपया. आज या सोमाराच्या दिसा Psalm 119 verse 68 तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय. तूं बरो सोम्या हर एक समय जिवितान बरें तें तूं करताय. ह्या सोमाराच्या दिसा तुझे बरेपण अनुभव करूंक म्हाका कृपा लाभय. म्हाका सकत लाभय. म्हाका बळ लाभय. तुझ्या वर्त्या पदव्यान म्हाका भर सोम्या. तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर. तुझ्या स्पिरितान म्हाका भर म्हणून तुझ्या लागीं परत मागता. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर ह्या सोमाराच्या दिसा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आयचो दीस आमी आराम करता आसतना तोचो जेजू म्हाका आनी तुका राखों दी सांबाळूं दी. सगळ्या विघ्नांतावन कश्टांतावन अनवरांतावन सुटका जोड दिवं दी. उत्पत्ती पुस्तकान 24 वळी 3 तान वाचया आमी. थोड्या काळा उपरांत कायनान शेतांतलो फळ वस्तू सर्वेस्परा भेटयलो. सर्वेस्परान कायनात सर्वेस्पराक शेतांतल्या फळ वस्तू सर्वेस्परा भेटयलो. वळी 4 त्याच परी आबेलानी एक प्रथम जनित बकरो आणि ताची सरब अर्पिली. आबेलाची भेटवणी सर्वेस्परा मानवाली. आबेलाची भेटवणी सर्वेस्परा मानवाली. काईन आणि ताची भेटवणी ताका मानवाली ना. कायनाची भेटवणी देवाक मानवाली ना. मुखार देखून कायना कठीण राग आयलो. कठीण राग आयलो.
कित्याक म्हजी बली देवाक भेटो ना मुखार आणि ताचे तोंड बावले आनी ताचे तोंड बावोंक सुरू जालें राग भितर शिस्ते आसा मुखामळ चेंज जाता आसा ताचे तोंड बावोंक सुरू जालें मुखार तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हणलें तूं कित्याक रागार जालाय जाल्यार देवान सण सोडूना बली मानवोंक ना जावं फ्रो जाल्यार देव शांत रावोंक ना कायना लगेच ताणें उलयता म्हणटा की परतून तूं कित्याक रागार जालाय तूं कित्याक रागार जालाय तूं कित्याक रागार जालाय आज कितलेय पुटी म्हज्या मोगाचे न्हू आमी जायते काळजार मोसोर दवरनासता राग दवरनासता दुसऱ्यांच्या घरान कितें बरें जालें जाल्यार आमकां पळोवंक जायना दुसरे वयर वयता जाल्यार आमकां पळोवंक जायना एक फामाद एक मनीस व्यक्ती तुजो भुरगो दुसरा तुज्या शेजारचो भुरगो फामाद जालो जाल्यार तुज्यान पळोवंक जायना कितलेय पुढे आमचे भितर मोसो राग हागे गर्व म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा म्हणटा की जेजू स्वयं आबेलाक म्हणटा की तूं कित्याक रागार जालाय तूं कित्याक रागार जालाय कित्याक रागार जाता आसाय कित्याक तुजें तोंड बावला आणि तुजें तोंड कित्याक बावला कित्याक तुजें तोंड बावला देव स्वयं विचारता आसा कित्याक तूं आज रागार आसाय कित्याक तुजें तोंड बावला कित्याक खंतीन आसाय कित्याक टेंशनान आसाय तिचो पूत भायर गेलो म्हण तूं कित्याक टेंशनान आसाय तूं आज सत मानशी जाला तूं पाती अशी जाला तुवें तांचे बरें पळशी जाल्यार तुजोय पूत आज बरी वाडतन भायल्या वेतालो आज तूं बरें चिंतेत जाला सगळ्या हेरांचो बरें चिंतेत जाला तुज्या जिवितांत तीच उदारपण येतलें तीच आशिर्वाद दिवन येतली परतून मातशी आमी तूं कित्याक रागार जालाय तूं कित्याक रागार जालाय आणि तुजें तोंड कित्याक आनी तुजें तोंड कित्याक बावला तूं जर बरें करशी तूं जर बरें करशी तुय कित्याक मानवंक नजो तुवें कित्याक मानवो नजो कित्याक Psalm 119 verse 68 तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय देव बरो पहिल्या कोरिंथीयर 3:16 वेळी म्हणटा की तूं देवाचें मंदीर देव स्वता तुज्या भितर वस्तिकान आसा आज फर्स्ट एक आमचे भितर सवाल आसूंक जाय हांव दुसऱ्यांचे बरेपण संतोषता गी आज कोणी बरें करतले उत्तेजन दिता गी ना आडपाय दिता गी जस्ट प्लॅन म्हजोच भाव म्हजेच फ्रेंड इवन थोड्या फावटी बायली मुखार येयला घोवाक जायना घोव मुखार गेला बायलेक जायना थोड्या फावटी म्हज्या मोगाचे न्हू आमची शेजारां कुटुंबां सैरी साहित्य आमचे भितर आज असली अस्कत काय देवसार काम करते आसा कित्याक म्हणल्यार आमी मुखार वचना शे बऱ्या देवाच्यो सांगात धरन बरेपण अनुभव करन बरें काम करूंक आज देवसार जायते फावटी आमकां आडयता म्हणजे मोगाचे न्हू हांव एक इस्रायल काम करनासतना एका हांव जायते रिती सो अरेंज करनासतना आमी एका भयणीन तिचेर जायते वर्सां पयले तिणें ती टेस्टिमनी दिल्ली बाप्रबायची ब्रदर आमकां घर ना म्हजी 2 जाण भुरगीं ती म्हज्या मम्मी डॅडी सांगात आसा कित्याक तूं 8 वर्सां हांगा काम करनासताय ब्रदर हांव 8 वर्सां काम करनासता वय म्हज्या घोवाचो भाव तो TB पेशंट ताका हेल्प करता आसा म्हज्या घोवाच्या कुटुंबान एकला काजार जावन वतले ताका काजार केले आनी म्हज्या घोवाच्या कुटुंबान म्हजी माय सासू माय 2 फावटी सीक पडली तिका वखदाक कर्ज केले ते जाता जाता आसतना म्हज्या भयणीचें काम गेलें ताकाय 2 भुरगीं तिका हांवें हेल्प केलें अशें म्हणटा आसतना म्हजी 8 वर्सां गेली ब्रदर आज हांवेंच म्हजे स्वार्थ पळोवच्या बदला तांचे बरें पळोवचें जेजून सांगला न्ही गे जसो हांवें म्हजो मोग केलो तसो आज तसो तुजो मोग करताय तुज्या पॅलन्सूय मोग कर आज जें कितें म्हाका देवान दिलां हांवें चिंतूना बद्दल इस्रायलान पावता म्हणून आनी 8 वर्सां काडटा म्हणून चिंतूना ब्रदर त्या खातीर हांव आसले म्हज्या कुटुंबादाराक दिवन हेल्प कर ताका वयर येवंक हांव आदार दिता आसा त्या खातीर 8 वर्सां जालीं हांव लिव आउटाचे भायर काम करता आसा 1 वर्सां म्हज्या एम्प्लॉयर पयशे घेतले 7 वर्सां सिंगल रुपय तो म्हजे तोंड घेना खाली
केदार म्हण येता हांव तूं येता काम करता हेल्प करता बरें करून तांकां सांबाळटा हांव सगळें स्पेंड करता आयतारा इवन शुक्रार शेनवारा स्पेंड करून हांव येता कित्याक म्हळ्यार ताणें म्हजेर उदार मोन दाखयलें कित्याक हांवें म्हज्या कुटुंबाचेर उदार मोन दाखयल्ल्या खातीर पळया त्या खातीर हांगा म्हणटा की पळया म्हज्या मोगाच्यान वळी 6 वाची आमी सर्वेस्परांक कांय नाक म्हणलें तूं कित्या रागार जालाय तूं कित्या रागार जालाय आनी तुजें तोंड कित्या बावला जर तूं बरें करशी तुंय कित्याक म्हाका मानवंक नजो आज बरें केल्लें वयस जाला बरें चिंत्या आमी आज कित्याक आमी देवाक मानवंक नजो आज हांव तो वयर गेलो तो थंय गेलो तो हांगा गेलो आमी कितें चिंतचें नाका नाका तुकाय रचलो देव तोच जावन आसा ताकाय रचतो देव तोच जावन आसा ताकाय देणांनी भरलो देव तोच जावन आसा तुकाय देणांनी भरलो देव तोच जावन आसा तुकाय जाणवाय दिलो त्याच देवान ताकाय जाणवाय दिले त्याच देवान ताकाय उंच बारचे त्याच देवान तुकाय उंच बारचे त्याच देवान एकच देव तो ताचो आत्मो जण एकल्याचें देव वयता तूं त्या खातीर पयल्या सुवातेर आज कांय ना देव म्हणटा की भोव आपुरबायन तूं कित्याक जर तूं बरें करशी तुंय कित्याक मानवो नजो म्हाका बरें करया देवाक मानवोया बरें चिंत्या देवाक मानवोया आज बरें आमी जिवितांत करता आसतना आमी देवाक मानवाल्ली जाता बट कांय ना जिवितांत ते रातले कांय ना जिवित एकच राग शिजतालो आबेला लागाड काडीची आबेलाची बरी देवाक मानवाला ते साध्य ना तशें जावंक नजो एकच चिंता आसलो त्या खातीर आमी देवसराक इडे दिवचे नाका अपोस्तलाच्या दमदत्ताच्या कृत्यांत 22:5 वळी 3 या 4 आमकां म्हणटा की त्या सुवातेर पेद्रू म्हणटा की देवसराक इडे कित्याक दिवन आसा इकडे वाचचे आमी 3 वळी 3 वाचचे आमी इकडे पेद्रून ताका म्हणलें की अनानिया पवित्र आत्म्याक ह्या बरी ठाकोवन तुका मेळ्ळेल्या जाग्याच्या मोलांत एक वांटो लिपोवन दवरिशें तुज्या काळजांत सैताना प्रवेशूंक तुवें कित्याक सोडलाय ह्या हप्त्यांत सैतानाक प्रवेश दिवंक आमच्या काळजांत आमच्या मोतीन आमच्या जिवितांत सोडचें नाका म्हळ्यार आमी हर एकल्याचें बरें पळोवया आमी बरेपणा अनुभव करया ह्या गायनाद्वारे देवाक अर्घ दिवया स्तुती करया वाकणया दोळे आमचे धांपया एकडे आमचे दोळे धांपया जायते पुटी हेरांचे बळें पळोवना हेरांचे बरें चिंतूंक ना हेरां विशयांत आज बरेपणा करूं ना हेरांक बरें करूंक ना जिवितांत पश्चाताप करया ह्या समारांत थावन आमी मागया सुमया हेरांचे बरें पळोवंक हेरांचे बरें करूंक हेरांक बरें करूंक आमकां करपा लाभय सकत लाभय बोळ दी म्हणून गायनाद्वारे त्या सुमयाक मागया आनी अपुरबायची ह्या भयणीच्या पुताक सैरीक जावनांतली ही टेस्टमेंट आयकुया सुमयाक अर्घ दिवया तुझे नावा करता तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता ए धन्या तुका नावाडता ए सोम्या गोडवीक तुझी गाता तुझे नावा करता तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता ए धन्या तुका नावाडता ए सोम्या गोडवी तुझी गाता सुगी संसार तुवें रचलोय फुलां फोळांनी नेटयलोय विविध रचना मदलो मनशा उंच बारलोय तुज्या सारक्या रुपीत केलय तुका नांव वाडटा ये सोम्या
व्हडवीक तुजी गाता तुझे नावा करता तुझो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाळटा ये सोम्या व्हडवीक तुजी गाता म्हाका जिवीत तुवें दिले मोगाळ फुटंक फावो केले क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागले जीवन पावन केले तुका नाव वाळटा ये सोम्या व्हडवीक तुजी गाता तुझे नाव करता तुझो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाळटा ये सोम्या व्हडवीक तुजी गाता तुझे नावा करता तुझो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाळटा ये सोम्या व्हडवीक तुजी गाता. माझे नाव शाबिना फर्नांडीस. पहिली साक्षी माझी हांव 3 वर्सां माझ्या चेड्याचे सैरीक जाय नासलेली हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पेटिशन धाडलें त्यांनी म्हाका वडोवप दिलें आणि 2022 माझ्या चेड्याची सैरीक जाली आणि 28 डिसेंबराक देवाचे कृपेन देवाच्या आशिर्वादान काजार बरे तरेन जालें म्हूण हांव देवाक काळजंतान आर्गां दितां. दुसरी टेस्ट म्हणी माझे पायाचे डोपार खूप दुखा असलेले डॉक्टर कडेन गेली डॉक्टरान एक्सरे बी काढलो पूण तेतून कांय ना म्हटलें आणि तेतून वखदांनी म्हाका खूब त्रास जालो. हांव सदांच डिवायन मर्सीचे प्रेयर आयकतां आणि हांवें वखदां ती घेवंक ना पूण सदांच देवाचेर पातयेवन रावली आणि डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक हांवें पेटिशन धाडलें त्यांनी म्हाका देवाचें उत्तर दिलें तें हांव रिपीट करीत रावली आणि 6 म्हयन्या भितर म्हजो पाय बरो जालो. हांव देवाक काळजंतान आर्गां दिता वाखाणटा आनी ताका दिनवासता. सांगाता म्हणून आम्ही वेळार मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 27 पण त्याच कडे जेजून तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांव तो भियानाका. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जेजू परत्यान तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो विस्वाद म्हजो पाटलाव करता तो काळो कान चलचो पण ताका जिविताचो विस्वाद आसतलो. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40 जेजू तिका म्हणालो तू सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले म्हण हांवें तुका सांगला न्हय. लूक चॅप्टर 11 वर्स 10 कित्याक मागता तो हर एकलो घेता सोदता ताका मेळटा आनी बडयतलें उक्तें जाता. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 तुमी कितेंय म्हजे नवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया जेजू कार्गा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या पुताची आनी धुवेची टेस्टिमनी दिवंक येता. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घाल्लें म्हज्या भुरग्यांक बरें काम मेळूं. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें आमी सदां न्हीद रिपीट करतले. म्हज्या धुवेक दुबईंत बरें काम देवान फावो केलां. म्हज्या पुताक दुबयांत काम मेळोना तो फाटीं आयलो आनी बेंगलोर गेलो. थंय देवान ताका बऱ्या कंपनींत बरें काम फावो केलां. तशें देवान साबार उपकार आमच्या जिणयेंत केल्यात. हांव म्हज्या जेजूक काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस, ग्लोरीफाय यू जीसस, हालेलुया हालेलुया. तशेंच आमच्या सर्वां खातीर दीस रात मागच्या ब्रदर प्रकाश एंड टीम, सर व्याजक डिकन्स, सर विनती ग्रुपाक हांव थँक्यू म्हणटा आनी देवाची दराळ आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबांचेर मागता. हांव धन्या जेजूक अर्गां दितां. म्हजें नांव शांती म्हणून. म्हाका काल हृदयांत इल्लें दुखतालें. हांवें जेजू लागीं मागून रावली, जेजूचें उतर सांगून रावली. कसलोच आलो पालो लेप म्हाका बरें करूं साकून बरें करता बगार तुज्या शब्दान म्हणून सांगून रावली
आनी आज म्हाका मस्त बरेपण आसा त्या पासत हांव धन्या जेजूक आर्गां दितां. उतार म्हणटा की म्हज्या मोगाचें न्हू जेनेसीस चॅप्टर 4 वर्स 7 एकडे परतून वाचया आमी. जर तूं जर बरें करशीत तुवें कित्याक मानवंक नजो मुखार बरें करिना जर तूं बरें करिनाय पळय बरें करिनासतना रावचें बरें करिनासतना रावोंक शिकोवचें देवसाराच्या गुता अंतराक पळय मुखार वाचया. पाताक तुज्या दारा लागीं पारोत करून रावतलो तुजे लागीं आसा ताची वडणी आनी तुवें ताचे जैत व्हरूंक जाय. एकत बरें करीचें तुवें नाजाल्यार तूं वायट करूंक शकताय. हे बरें एकत वायट खंयचे म्हण आमच्या भितर आसता त्या खातीर बरें करता आसतना तसो जेजू आमच्या सांगात आसा. वायट करता आसतना देव सर आमकां उत्तेजन दिता देव सर आमकां प्रोत्साहन करता आनी ताच्या कुतांतरां फसून आमचें जिवीत तो पाड करता. त्या खातीर जायते फावटी आमी हेरांचें बरें चिंतूंक जायना. एक मनीस वयर वता आसतना जावं फुरो खंयच्या सुवातेर आमच्या संस्थेंत आनी खंय एक मनीस वयर वता आसतना त्या मनशाचेर आमी जायते पॉयंट आवट करता ताची खोडी काडटा ना सिंपल कारण ताका वण सकयल घालता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमी जणिकली त्या सुम्याच्या मोगा थंय एक जावया. वायटा पाठ करया बरें तें करया कोण्याकी ल्हानसो आदार करया. कांयच ना जाल्यार तुजें इवन तुज्या पॅरिस कावन्सिलान जावं फ्रो इवन क्वायर करपाक जावं फ्रो इवन इफ पिरगज कुटुंबांत वाड्यांत कितें बरें काम करता आसतना तुवें बरें केलाय हांव तुजे खातीर मागता देव तुका आणकी जाणवायन बरो दी उत्तेजन दिया उत्तेजन. इवन तुमच्या संघ संस्था जायतो बरें काम करनासतात कोणाक हॉस्पिटल एडमीट करता SVP आसा त्या खातीर जावं फुडें थंय जायती बरी कामां चलता. उत्तेजन करा उत्तेजन केल्ल्या द्वारे आनी ती बरी कामां करून दीत आनी शुभ वार्ता परगटणी जावं दी. एकडे आमचे थोडे थांबया मागया वेळा मोगाळ इश्टा जेजू तूं बरो आनी बरें तें तुज्या भुरग्याच्या जिवितान कर नासताय. कर आमची काकूत दयाळ दिश्ट आमचेर लाय वायट आमकां निवार पातका संकटांतल्यान आमकां सुटका लाभ तुजी काकूत आमचे देवस्म्या वायट करचे करणे तावन वायटाच्या सवय तावन वायट बंदकडी तावन आमकां सुटका आनी सोडवण लाभ. राग द्वेष मसूर गर्व अहंकार बेद्देपण अनिष्काळपण वायट पित्रापणाची वायट सवयीच्या अधीन हेरांक आड पांय दिवचे हेरां वायट करचे हेरांक सकयल घालचे नांव पाड करचे पाटल्यान खबरो उलोवची हे सगळ्या वायट आमकां सुटका लाभ. सुम्या तूं बरो आनी बरेंच सदांच म्हाका करूंक कृपा लाभ व्हडला भंय. सुम्या तुजे नदर लावन जिवंक म्हाका आदार दी म्हणून तुजे लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान आज सोमार फाल्यां मंगळार जावन आसा. फाल्यां मंगळार बुधवार ब्रेस्तार बुधवार सिंसो बुधवार ब्रेस्तार करेजमात आयलो. म्हज्या मोगाचें न्हू हे 3 दीस विशेष मांडावळ आसा. पळय म्हज्या मोगाची विशेष मांडावळ सान सेबेस्टियन फिरगज ओपन ग्राउंड व्हडल्या ग्राउंडार एक आपुरबायेची रिट्रीट तांणी दवरला. म्हज्या मोगाचें न्हू सांजे 4 ते 8 वरां पर्यंत पेरमानूर मँगलोर सांजे 4 ते 8 वरां पर्यंत मंगळार परवा मंगळार बुधवार ब्रेस्तार जड नेकलांक वत्तायच्या पडे सांजच्या वेळा तुम्ही फ्री आसा येया त्या सोडवून आराधना कर ताची दैवीक गुण जावचे सगत आमी जाणेकले अनुभव करया. पिडेसा भलायकी जोड घेवं दी. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू हांव आनी फादर हेनरी फर्नांडीस त्या सुवात आसतलो आनी वर्ती सगळं सुमेचे अनुभव करया. परतन 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. तशेंच फिनाला रिट्रीट 24, 25, 26 आणखी कोण येवंक जाय येवेत. फेब्रुवारीचे 27, 28 मार्चाचे 1 आनी 2 तारखेर होली फॅमिली कॅथेड्रल कुवेट म्हणजे ही सांजेची मांडावळ आसतली. सुकाय नासतना कुवेट आसल्यान आतांच तुमकां एक बरी खबर करेजमान 4 दीस आपुरबायेची रिट्रीट सुम्या थंय एक रावया बरें करया बरेंपण अनुभव करया. आमेन. हांव शांती डिसोजा मंगळूरतोन. हांव साक्स दिवंक शेतां म्हज्या मम्मेची. तिका लास्ट इयर ओवरीन सिस्ट जाल्लें. हांव कितलें भिवून गेल्लें म्हळ्यार देवाचेर असो विश्वास दवरलो आनी ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. देवाच्या दयेन तें नॉन कॅन्सरस म्हणून कळ्ळें
आनी आमी तें आतां ऑपरेट करून रिमूव केलां. देवाच्या दयेन म्हजी मम्मी आतां बऱ्या भलायकेंत आसा. तशेंच म्हज्या भयणीचें भुरगें केदांय हुशार नासलें, ताका आतां आपशेळ केदां पळयल्यार तशें जावं नासलें. आतां तें बऱ्या भलायकेंत आसा. पूण ताका दोळ्यांची दिश्ट इल्लीशी आतां उणी जाल्या. पूण देव जेजू तेंय बरें करता म्हणून ताका बरेंपण लाभयता म्हणून म्हाका पातेनी आसा. तशेंच म्हज्या ऑफिसाच्या एका सराक ट्रान्सफर जाल्लें दिल्लीक. म्हाका ताचे कडेन खंयचोय रितीचो पर्सनल संपर्क नासलो, तरी म्हाका कळ्ळें की ताचें भुरगें ल्हानपण हुशार ना म्हणून, आनी त्या खातीर ताका ट्रान्सफर नाका म्हणून. आमी ब्रदर प्रकाशाक ह्या विशयान पटिशन धाडलें आनी सुमार 7 ते 8 म्हयन्या उपरांत ताका मँगलोराक ट्रान्सफर मेळ्ळें आनी तो दिल्लीक जॉयनूय जावंक नासलो. तशेंच म्हज्या फ्रेंडाक बॅक पेन डिस्क इश्यू जाल्ले, ताकाय बरेंपण मेळ्ळां. अशेंच लास्ट 1.5 year जावन म्हाका मस्तू देवान उपकार केल्यात आनी खंयच्याय रितीन म्हाका सोडून गेलो ना. ह्या सगळ्या विशयांत हांव जेजूक साक्ष दितां. म्हाका हर एका विशयान जेजूचेर पातेनी दवरूंक हेल्प केल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करून दिता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. हांव विक्टर मुडबेळे भुरगें उलयतां, भुरगें आसा. म्हाका देवाक साक्ष दिवंक हांव आशेतां. पयलीं साक्ष जावन आसा म्हणजे पांय जमतो सकयल उठलो एक गुळो वरी आयिल्लो, बाय सुजून तांबडो जाल्लो तो आनी एकदम घट पत्रा गुटक्या वयर आशिल्लो. तो डॉक्टराक केल्ल्याक डॉक्टरान सांगलें ताका डार्सीन वखद दिता, स्कॅन करपा पडयचें म्हणून सांगून. मागीर हांव रातचो वखद जाल्ल्या उपरांत हांव मागीर स्कॅन करून गेलो. स्कॅन वताना स्कॅन करची गरज ना, हांव वखद दिता म्हणून सांगलें. वखदांनी म्हाका हें बरेंपण जावना. मागीर हांव तो मागून आसलो 33 जावन आसलो. तेन्ना तातूंत ती गूण बरी जाली आनी परत म्हाका सांगलें गांठ आसलें हात दवर मागा म्हणून सांगून. मागीर हांव तशें मागोन नासलो, तशें गांठ ना पळय जाल्या आनी म्हाका घरान मस्त समाधान म्हाका मेळ्ळां. आमच्या घरान समाधान जातलें, आतां मस्त समाधान म्हाका मेळ्ळां. आनी तिसरी जावन आसा की म्हजी सुनेस बाणटेरा खातीर हांव बरो मागोन नासलो, नॉर्मल डिलिव्हरी जायची म्हणून सांगून. तशी नॉर्मल जाली आनी आवय भुरगीं बऱ्या हुशार आसात. आनी मागीर एका सुनेक कामा खातीर हांव ट्राय करना मागोन नासलो, ताका बरें काम मेळ्ळें म्हणून सांगून. तशें ताका बरें काम पावस घालून देवान धन्यवाद अर्घ येता. आनी ब्रदर प्रकाशाक टिमाक सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ताणें म्हाका मांजराचो अर्थ करून शिकयल्ल्या खातीर आनी मांजराची रूच म्हाका दाखयल्या खातीर ब्रदर प्रकाशाक आनी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आर्गां तुका समिया जेजू, होगलाप तुका समिया जेजू, नमस्कार तुका समिया जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव माले बंटोळटां उलयतां. म्हजें भांगर भायर पडलें. आमी किर्तन 130 रिपीट करतलीं. एका हप्त्या भितर तें भांगर म्हज्या हाता फाटी मेळ्ळें. दुसरी साक्ष म्हज्या धुवेक एका कंपनींत काम आसलें. तें ताका मस्त टेन्शनाचें काम मस्त चड आसलें. काम जाल्ल्यान तें दुसऱ्या कामाक ट्राय करतालें आनी दुसऱ्या एका कंपनीक इंटरव्यू दिली. तें काम मेळ्ळ्यार बरें आसा, म्हजे खातीर माग म्हणटालें. हांवें दिवान मसी ग्रुपाक पिटिशन बरोवन घालें आनी देवाचें उतार हांव रिपीट करनूच आसली. तें काम देवान ताका फोव केलें. म्हजी तिसरी साक्ष म्हजो पूत युरोपांत आसा. ताका सैरीक सोदून आशिल्लें आनी मागोन आशिल्लें. ताका 2022 कोड्याळचे एका बऱ्या कुटुंबांतलें चेडून ताका फोव जालें. मेयान ताचें एंगेजमेंट जालें आनी पूत फाटी गेलो. ताच्या उपरांत त्या चेडवान युरोपाक एका कंपनींत ऑनलायनार इंटरव्यू दिली आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांवें पिटिशन बरोवन घाल्लें आनी तें चेडूय मस्त मागतालें. ताका IT कंपनींत बऱ्या काम मेळ्ळें. बरें काम ताका फोव जालें. तशें 2 म्हयन्या उपरांत जॉयन जायचें म्हणलें, म्हळ्यार डिसेंबर 2023 19 जॉयन जायचें म्हणलें. डिसेंबर 8 तारखेक म्हज्या पुताचें काजार बऱ्या तरान जावन 16 तारखेक ती पाटी गेली आनी कामाक लागली. येदो व्हडलो उपकार धन्य देवान म्हज्या जिणेंत केल्ल्या खातीर हांव देवाक धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. साबार उपकार म्हाका ताणें फोव केल्यात. हांवें मस्ते दोळी साक्षी दिल्यात. देवाक काळजांत हांव अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, स्तुती जेजू, वंदन जेजू. Hi, I am Gareth Monis. My mom had put one petition of her mother, my granny. Her neck was paining a lot, and we requested Brother Prakash and his team to pray. And they gave us word of God, and we repeated it. And my granny was healed, and she is in good health. So I want to thank Jesus and Brother Prakash and his team. I want to give one petition about my uncle. He had a police case on him. We had put petition to pray for his family
and for him to Brother Prakash. He gave us word of God and we repeated it. And now the case got solved. So I want to thank Jesus and Brother Prakash and his team. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. And I am sorry to give the testimonies a little late.